I, Sri Pramod Desai, Chief Officer, Curchorem Kapora Municipal Council, and Presiding Officer for today's election to the post of Chairperson and Vice Chairperson, Pernem Municipal Council, do hereby, in accordance with the Rule 7 of Sub-Rule 1 of Goa Municipalities Chairperson and Vice Chairperson election, Rule 1969, has declared Srimati Usha Rudresh Nagvekar as the Chairperson and Sri Deepak Baban Madrekar as the Vice Chairperson unopposed of Pernem Municipal Council. Start जालें 2015नान, जेन्ना म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जालें तेन्ना. डॉक्टर, आमचे एक्स चेअरपर्सन डॉक्टर वासुदेव द्रेश प्रभू हेंच्यांनी म्हाका फूल सपोर्ट करून, म्हाज्या वोटरांनी, वॉर्ड नंबर फोरांतल्या सगळ्यांनी म्हाका वोट करून एज अ कावन्सिलर म्हणून म्हाका सिलेक्ट केल्लें. पूण थोडे लोक अशे सॅटिस्फाय नासले की हांव कावन्सिलरूच जालें म्हणून. आजून तेंच्या मनान आसलें की हांव चेअरपर्सन जावपाचें म्हणून. आनी तेंचेच आशिर्वाद आसले म्हणून आयज हांव चेअरपर्सनच्या खुर्चेर बसलां. हांव तांकां सगळ्यांक thank you म्हणूंक सोदता.